एक मिनिट आयलो. या नो प्रॉब्लम. अर्घा आणि हगला तुका जे तुका हसे तुका Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Amen. Yes. एक म्हणजे धाकट्या टेस्टमनींतल्यान सुरू करता. काले म्हळ्यार हांव UK हांगा मायग्रेट जाताना सो नॅचरली हांव एक कामाक काम सोदून आसलो आनी काम सोदून आसतना काले जातालें की हांव दुबय कामात आसतना म्हजे मार्केट युरोपांत आसली तशें जाल्ल्यान म्हजे हांगा कस्टमर्स आसले सो हांवें म्हज्या एका कस्टमराक कॉन्टॅक्ट केल्लें कामा खातीर. ओके सो पयलें तो म्हणलो की आतां एक ब्रेक्सिट आसा सो एक ब्रेक्सिट आनी एक पॅन्डेमीक हे दोन कारणां खातीर आतां आमच्या कंपनीन रिक्रुटमेंट फ्रीज केल्यात पूण तुजो उडास हांव दवरता आनी केन्ना ओपन करता तेन्ना खंडीत जावन तुका आमी आपयता म्हणून सांगलें. सो तें जालें सो पूण म्हाका म्हजें धैर्य आसलें म्हजो भाव वाडता आसलो तशें हांवें त्या कंपनी वयर कालें पोजिशन कालें सॅलरी तें सगळें एक बरोवन एका बुकार बरोवन आनी ताजे वयर हांवें पवित्र आत्म्याक संगाता मेळोवन एक एग्रीमेंट प्रेयर केलें. ओके आनी ताका सदांच अर्घां दिवन आसलो. सो सुमार 1 म्हयनो जालो. 1 म्हयन्या उपरांत तशेंच हांवें कॅज्युअल ताका कॉन्टॅक्ट करतना अशें उलोवन आसतना तो म्हणलो पोजिशन तशेंच आसा फ्रीज करून दवरलां आनी अशें उलयतना ताणें म्हणलो की म्हाका एक टेक्निकल आमी अशेंच उलोवन आसतना टेक्निकल क्वेश्चन विचारले म्हजे जॉब रिलेटेड आनी ताका हांवें आन्सर धाडलें वॉट्सॅपार. सो मागीर नेक्स्ट जाप आयली की फाल्यां सकाळीं 11 वरार आमच्या ऑफिसांत इंटरव्यू घे म्हणून. ओके प्रेज द लॉर्ड. मस्त खुशी जाली मस्त देवाक अर्घां दिलें आनी देवाक महिमा दिली कित्याक हांवें केल्लें एग्रीमेंट प्रेयर सफळ जालें म्हणून. ओके सो आतां थंयसर इंटरव्यूक पावलो दिल्ल्या वेळार आनी इंटरव्यू बऱ्या रितीन जाली मस्त वेळ जाली आनी एका उतरान सांगचें जाल्यार येद्दोळ म्हणसर हांवें दिल्ले इंटरव्यू पैकी ही म्हजी इंटरव्यू मस्त बरी आसली. ओके Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड. सो सगळें बरें जालें. सो तो म्हणलो आतां आमी दोग जाण आसले आमी डिसिशन मेकर्स न्हय बट आमी तुजें अपडेट रिव्यू आमी मॅनेजमेंटाक दिता मागीर मॅनेजमेंट डिसिजन काडून घेता म्हणून सांगलें आनी आमी तो दीस आहलो ब्रेस्तार सो येवच्या हप्त्यांत तुका आमी तेजे सांगता आमचे व्ह्यूज सांगता म्हणून ताणी म्हाका सांगलें. सो सुमार 1-2 दिसा भितरच म्हाका परत एक फावटी कॉल आयलो तांच्यान आनी तांच्यानूच कॉल आयलो म्हणजे सोनवाराच म्हाका कॉल आयलो 2 दिसां भितर. मागीर तांणी एक काले म्हणटात एक टर्म्स तांणी म्हज्या मुखार दवरले तांणी एक रिक्वेस्ट म्हज्या मुखार दवरली तांच्यान आनी जर तर ती हांव ओप्पलो जाल्यार ती देवाच्या खुशे विरोध म्हणजे देवाच्या उतरा प्रकारच न्हय. इट्स अ टोटल अनएथिकल. ओके सो टोटल अनएथिकल आसलें सो ते देवाचे उतरा प्रकार नातल्ले सो त्या देखून हांवें तांचे तें ऑफर हांवें रिजेक्ट केलें. ओके सोनवारा म्हाका ताणें सांगलें आनी ताणें सांगलें की तुका हांव 2 दीस दितां सो 2 दीस चिंतून पळय म्हणून. सो नेक्स्ट सोमारा हांवेंच तांकां फोन केलो आनी ताचे पयलीं हांवें म्हज्या व्हंकले कडेन सांगलें सो ताणें म्हणलें नाका अशें तें पुरो काणकोणचें नाका म्हणून. सो टोटल अनएथिकल कितेंच सी म्हळ्यार कशें जालें तांचे ऑफर तांचे टर्म्स काले जाले म्हळ्यार ह्या संवसाराच्या प्रकार कांय पाड न्ही. आय मीन ते बिझनेसांत इज अ कॉमन कॉम्पिटिशन इज अ कॉमन बट एज ए एथिकली देवाचे उतरा प्रकार ते समानी सारके न्ही. सो त्या देखून सोमारा हांवें तांकां सांगलें की हांव तुमचे ऑफर काणकोंक जायना म्हूण सांगलें. सो ताका इल्लें मस्त सरप्रायज जालो. ताणें चिंतलें की तूं आमकां फाटीं कॉल करताय की आमी दिल्ल्या ऑफरांत तूं आमकां नेगोशिएट करताय. ओके सो नेगोशिएट करताय कोण ना म्हणून आमी चिंतले पूण तूं अशें ऑफर रिजेक्ट करता आमकां चिंतून नासलें म्हणून. पूण हांवें सांगलें ना अशें ऑफर म्हाका काणकोंक जायना म्हणून.
ओके सो हांवें ओके सो आमी बरें मागलें एकामेकाक आनी ते फोन आमी डिस्कनेक्ट केले. ओके तर आतां हांवें एग्रीमेंट प्रेयर केलें, सगळें केलें, तर खंयसर रॉंग जालें? काही रॉंग जाऊ ना ब्रदर. ओके आनी खंय? पळय आमी एक विजन दवरचें सम आमी मस्त सपने आमकां मस्त डिझायर्स आसतात. ओके सो आमी विजन दवरता, आमी ताजेर करता. जर तर थोडेचे ते सुकोन वता या नोटा सुकता म्हणटात न्ही आमी कोंकणीन. आमी आंब्याक फातर उडयतना थोड्याचे सुकोन पिको आंबो काडच्या तरनो आंबो पडटालो. ओके तशें. सो खंयसर हांव एक म्हणजे आतां एक सवाल आतां तुमी म्हजी काणी आयकली. सो सोमा हांवें ह्याच प्रकार काले करीजे तशेंच केलें. बट तें जॉब म्हाका मेळ्ळो ना या तें काम म्हाका मेळ्ळो ना. सर तर खंयसरी कालेंगे सुकोन गेलेंगे या कालेंगे मिस जालेंगे हे म्हजे सवाल कोणाचे तुमी सांगे तुमचें ओपिनियन. पळयात देवाचें उतर आमकां काले शिकयता म्हणून. Brother, law the Yeah. law, spiritual law, तुवें म्हाका लई देवान दिलें. Law it happened. येस prayer जालें. See, because कितेंगी कोणेंगी हे देव आसा म्हणून वयतना उठ्ठना देव धरना न्ही तुका. That is our law. See, Exactly. God will not take back his word. येस या So, सो so your prayers सांगा. are answered, but the company. आता तू कंटिन्यू कर ब्रदर. काल सांगू जाय म्हाका येना. ओके कळलें तुमचें हें कळलें. तुमी सांगचे तर ती कंपनी म्हज्या हाच्या प्रकार समान न्हय म्हूण आसतली त्या देखून देवान म्हाका पयलें सोंसूंक सोडूना. करेक्ट? पळय कालें जाता म्हळ्यार जर तर तुमी म्हाका करेक्शन करयेत हें जालें ते क्षणा म्हाका बेजार जावना. ओके कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतरांत आसल्यान म्हाका बेजार जावना. तसलेंच बें दिसोना की कालें कितें मुखार म्हणून. पूण क्वेश्चन म्हणजे तें आयिल्लें की अशें कशें जालें, कित्याक जालें, कशें जालें म्हणून. सो एग्रीमेंट प्रेयर केल्लें ताज्या प्रकार म्हाका फळ आनी सगळें मेळ्ळें. पूण म्हाका एक चॉयस आसलें. ओके वेदर आय एक्सेप्ट ऑर वेदर आय नॉट एक्सेप्ट. ओके एक्सेप्ट केल्लें जाल्यार तें ऑफर एक्सेप्ट केल्लें जाल्यार मस्त म्हळ्यार चिंतलेचें की चड पयशे म्हजे थंय पडटाले पूण ते देवाच्या त्या उतरा प्रकार नातले. ओके सो देवाच्या उतरा प्रकारच नातले. ओके सो त्या क्षण म्हाका ती देवान जाणवाय दिली की देवाच्या उतरा प्रकार नातले. तर म्हजे थंय मुखार सवाल आयलो तर हांवें एक विजन करचें. तर हांवें एक कालें म्हणटा एक जिणेक बरें आशेवचें तें सूख घे म्हणलें म्हजे भितर सवाल आसलें. ओके ते सवाल म्हजे भितरच आसले आनी तें पवित्र आत्म्या कडेन विचारंत आसलो. कोणा कडेन हांवें डिस्कस करूं ना. तें पवित्र आत्म्या कडेन मागूनच आसलो. तर एक विजन करचें रॉंग घे म्हणून. पयलें म्हाका ताजें जबाब दिल्लें विजन आमचे जिणेक एक विजन करचें भोव गरजेचें आनी तातूंत कसलेंच चूक ना. अब्रामान जर तर विजन करिनातलें जाल्यार तो पुता खातीर मागतो ना आसलो. सोमा Praise the Lord. वय. कशें आसा तशेंच तो चलोन व्हरतालो. पूण ताणें म्हाताऱ्या प्रायेरी ताजें कालें ताजे कुटुंबाची बिया खातीर तो मागोवंक फाटीं सरना. तो चिंतूना की हांव म्हातारो जालें म्हजें सगळें मुक्तलें आसचें मातशे दीस असो थोडेचे मस्त थोडी प्रायो तांणी तशेंच सांगचें आसता. आमी आयकलां की कितले दीस आसा तितले दीस आमी काले लोटचे म्हणून. ओके ह्या सरचे. सो तशें ताणें चिंतूना बगार ताणें तें विजन ताणें दवरलें ताजें बी ताजें तें कालें म्हणटात कुटुंब आय मीन तें फॅमिली मुखार व्हरच्या खातीर नंबर 1. त्या म्हाताऱ्या प्रायेरी तो दुसरे राय ताजे कडेन झगड्याक येताना तो झगड्याक भायर सरता. तांचे एगेन्स्ट वॉर करता आनी तांच्या वयर जीक आपणोवन तो येता. ओके सो तो ताजी कसलेंच ताजें विजन तो सांडिना नंबर 1. जोसेफ पोरने सोल्ल्यांत ओके तो ताजे विजन आसता तो ताजे विजन सांडिना. ताजे विजन काले आसला ताका ताजी स्वप्नां
ओके. जर तर तो ताजे विजन तो दवरिना जाल्यार तुवें स्वप्नां येवन ताच्या भावांकडे या ताच्या बापाय कडेन तो डिस्कस करनातलो. जर तर ताणें डिस्कस करिनातले जाल्यार ताचे भाव ताका विकते ना आहले. सोमा? Right. कित्याक ताणें ताजें विजन सांगिल्ल्यान ताचे भाव ताचेर स्वप्नां ताणें सांगिल्ल्यान ताचे भाव ताचेर मोसरार पडले आनी अशें ताका ताणें विकलो. पूण ताणें सांगनातले ते विजना वयर ताणें एक्शन काण घेनातलें जाल्यार ताका तो थंयच आसता आहलो. या पवित्र पुस्तकान दाखल जातेंगी ನಂಗೆ ಗೊತ್ತುನಾ. ओके. नंबर 2 दावीद तो ताका राय म्हूण ताणें ताका राय मागच्या मुशेर ताका कसलेंच गुर्तुनातलें. कांय ताका म्हळ्यार तो जालो ताजे बोकरे जाले आनी तो ताजे बोकऱ्यांक सोरो नासलो. पूण केन्ना ताका राय म्हूण प्रवादी समुएल मागता ताजे वयर मागता त्या वेळार तो ताजी ती रेस्पॉन्सिबिलिटी काडून घेता. आनी केन्ना रेस्पॉन्सिबिलिटी काडून घेता बापूय ताका सांगता तुज्या भावांक ते झगड्याच्या त्या वॉराच्या सायटार आसतात जाग्यार आसता थंयसर वॉर जावन आसता पॅलेस्टिना कडेन आनी त्या वेळार सांगता तुज्या भावांक इल्लें काण व्हरून तांकां कशें आसत म्हणून पळोवन तांची खबर काडून ये म्हणटना तो वेता आनी थंयसर तो दिवन फाटी येना. बगार थंयसर एका एज अ राया बरी तो मुखार वेता आनी अशें ताका गोलियता मुखार गोलियताक त्या दिसा तो पाडाव कर सलवून तो फाटी येता ताजे विजन. ओके. मागीर ताजे उपरांत पळया ताजे उपरांत आमकां रूथ येता. ओके. रूथ ती तिजे घोव सरल्या उपरांत ती आतां जुदेव कुळयेची न्हय आसली पूण जुदेवाच्या कडेन ती काजर जाल्ल्यान जुदेव कुळयेंत आसता. आनी ती रूथ पळया जर तर तिका विजन नासलें जाल्यार तिची सासूमाय सांगता सालोमी की तूं फाटीं वच तुज्या लोकां मदें तुज्या कुटुंबां फाटीं वच कित्याक आतां म्हजे कडेन कितेंच ना कांय दिवंक ना हांव म्हातारी जालें आनी हांव म्हज्या गांवाक इस्रायलाक फाटीं येता आनी तूं तुज्या गांवाक तुज्या लोकां मदें फाटीं. पूण ती तिच्या सासूमाय सांगता सालोमी सांगता वेता अशें तिच्या तावन जेजूचें ते दाविदाचे घराणें ती मुखार सुनोरता तिच्या तावन जेस्से तावन दावीद येता ताजे उपरांत ते जेजूची सोडवण देवान चिंतली ती मुखार सुनयता ती तिजे विजन सोडून वचना. अशें आमच्या सगळ्या पवित्र पुस्तकांत आमकां साबार हिरो आनी हिरोइन्स आमकां मुखार येतात आनी सगळ्यांकी तांचे विजन आसता आनी ती विजन तांचेर दवरतात. ओके. जेजू पळया ताजें विजन आसलें आनी त्या विजना वेळार ताका लोक राय करूंक म्हूण येतना तो त्या जाग्यार फळाफळ घेता त्या लोकां तो लिपता कित्याक ताजें विजन जावन आसलें राय पूण खाली संवसाराचो थोड्या दिसांचो राय न्हय बगार सशनाचो राय सगळ्या सर्ग आनी संवसाराचो राय तें ताजें विजन आसता. ते ताका आतां राय करचें विजन लोकांनी इस्रायलाचो राय करचें विजन ताजे मुखारच आसता. लोक येता आनी ताणें येस म्हळ्यार ताका आपण व्हरतात. पूण ताजे सर्ग संवसाराचें राय पूण तें ताजें विजन आसता पूण ताका तें कशें जाता म्हूण ताका तें त्या वेळार मॅनिफेस्टेशन त्या वेळार ताका दिसना ताका संवसाराचें राय दिसता पूण तें तो सांडटा आनी तो थंयच्यान फळटा आनी मागीर आमकां ताजे उपरांत आमकां सोडवण आमकां ताजे तावन मेळटा. जर तो त्या दिसा इस्रायलाचो राय जाल्लो जाल्यार थोडीं वर्सां तो रायपण चलयताले एज अ मनशा जायंबार पूण सगळ्या संवसाराचो राय जाल्ल्यान आमकां ताजी सोडवण मेळटा अशें आमी बाचाव जाल्या. ताजे उपरांत पळया आपोस्तल येतात. सर्गा रावणा उपरांत आपोस्तल येतात. सांत पावल येता. कशें ताजें विजन तो मुखार सुनता. जर ताणें ताज्या संदेशान ताज्या कागदांनी क्लियरली बरयता की म्हाका तुमकां येवन भेटच जाय तुमच्या सांगाता रावच जाय म्हूण साबार कडेन ताणें सांगलां. अर्येकल्या की तांचे विजन आसता आनी ते विजन आसिजेच आमच्या जिवितांत विजन आसिजेच कित्याक म्हळ्यार साबार जाणां चिंचे आसा स्पेशली स्त्री आनी चिंचे आसा की काले म्हणटात होम मेकर्स स्त्रियो घरा आसून कुटुंब सांबाळचे आनी चिंचे आसा म्हजें जालें न्ही म्हाका कालें करूंक आसा म्हणून ना. रियेक्टल्या की आमचे विजन आसता. ओके. कित्याक म्हळ्यार आमकां एक काले म्हणटात भोव गंभीरतेन भोव सूक्ष्मतेन देवान रचलां आनी त्या देखून आमी ताजी रचना त्या देखून ताजे रचनाची ते मिशन
ते आमी मुखारसून व्हरूंक आसा आनी आमी ताजी जबाबदार जावन आसा. त्या देखून आमी काले म्हणटात आमकां एक विजन आसिजेच. तर हांवें आतां चिंतलें तर हांवें काले विजन करिचें गे म्हणून. मुजें काले विजन आसिजें. हांवें कशें वचचें? हे मुजे सवाल आसले पवित्र आत्म्या मुखार. आनी तेन्ना पवित्र आत्म्यान म्हाका 3 सक्ती दाखोवन दिल्यो. ओके. 3 सक्ती म्हाका पवित्र आत्म्यान शिकयल्यो. एक बरेंपण आसा मोगाचें न्हू. तुमी कालेय तुमच्या मुखार सवाल आसल्यार पण तुमी वय शिकोंडारा मुखार विचारतात या तांच्या मुखार पूण जर तर तुमकांच ताजी सवालची जाप आसा जाल्यार तुमकां पवित्र आत्मा दाखोवन दिता. आनी कसले उतरां दाखोवन दिना बगर ते खाली स्क्रिप्चराकच तापोवन व्हरता. तुमकां फाटीं स्क्रिप्चराकच तापोवन व्हरता. ओके. 3 स्क्रिप्चर ताणें म्हज्या मुखार दवरले. ओके. 4 स्क्रिप्चर ताणें म्हज्या मुखार दवरले. मागीर म्हाका ताजे वयर नियाळ करूंक सांगलें आनी अशें हांव सबार दीस सदां नियाळ करमेंत आसलो. पयलें स्क्रिप्चर जावन आसा जेनेसीस चॅप्टर 1 28. ओके. ते आमी पळया हांगे जेनेसीस चॅप्टर 1 28. ब्रदर आम्ही खाली जेगी तू घालताय. घाला ब्रदर. Praise the Lord. Praise the Lord. पळया आतां पळय त्या कंपनींत सगळे मागिल्ले प्रकार जाले. सगळे म्हाका हे आयले. पूण म्हजे कडेन एक चॉयस आसलें. एक्सेप्टिंग ऑर नॉट एक्सेप्टिंग. एक्सेप्ट केल्लें जाल्यार हांव एक पथकान पडतो कोण ना. आनी हांव पथकान पडतो नासलो बगार तांकांय कित्याक तें जें कितें म्हजे मुखार चॅलेंज दवरलें तें म्हाका मात करयेत. आनी दुसऱ्या कोणाक करूंक जायना. कित्याक म्हळ्यार म्हजें फाटलें एक्सपिरियन्स तें म्हाका करूंक साध्य आसलें. आतां म्हाका म्हज्या मुखार एक पवित्र आत्म्यान एक एग्जांपल दवरलें जुदासाचें. ओके. जुदासाक जेजू विक्रीत करूंक ऑप्शन आसलें की ना म्हणूंक ऑप्शन आसलें की ना. आहलें न्हू. तर ताणें खंयचें ऑप्शन विंचलें. तर आतां तशेंच म्हज्या मुखार म्हाका एक विंचोण करूंक ऑप्शन आसलें. ओके. एक्झॅक्टली. सो तशें आतां पळय देवान फर्स्ट म्हाका 28 सांगता देवान आमकां आशिर्वाद दिला आनी मुळां हांवें तांकां आसले कडेन हांवें आमकां म्हूण केलें. आशिर्वाद दिलो आनी म्हणलें वाडा आनी सडा आनी पृथ्वी भरा आनी तुमच्या हातीन करा. दर्याच्या मासलेचेर अंतराळाच्या सुकण्यांचेर पृथ्वेचेर जियेतल्या सर मनजातीचेर अधिकार चलया. ओके. नंबर 1. नेक्स्ट अनेक आसा जेनेसीस 9 उत्पत्ती चॅप्टर 9 आणि 7 वर्स 7. Okay. वाडा आणि सडा सगळो संसार बरा. हांगा KJV गेल्यार अँड यू बी फ्रुटफुल अँड मल्टिप्लाय ब्रिंग फोर्थ अबांडंटली इन दी अर्थ अँड मल्टिप्लाय देअरिन. सगळो संसार आय मीन आमचे जे कितें आसा फ्रुटफुल जे कितें आमी करता ताजे आमकां फळ मल्टिप्लाय जाता आनी अबांडंटली आमी सगळो संवसारार भरता. मागीर ताजे उपरांत वर्स 9 पळया. आबळे हांव तुमचे लागीं आनी तुमचे संतते लागीं म्हजो सल्लो करता. आनी देवान म्हजे कडेन एक हाय बिहोल्ड आय इस्टॅब्लिश माय कॉव्हनंट विथ यू अँड विथ युअर सीड आफ्टर यू. हे सगळ्या संतती लागीं ताणें देवान म्हजे कडेन सल्लो केला. तर हे सगळे विजन म्हज्या मुखार क्लियरली दवरला. सो तातूंत कसलेंच येना. कंप्लीट रिटन. आतां हांवें रियलायज केलें की हांव खंयसर चुकोवन पडलो म्हणून. पळया एग्रीमेंट जातना फॉर एक्झाम्पल हांव आनी लॉरेन्स बाब एका खंयच्या संगती वयर एक एग्रीमेंट करता म्हण चिंता. तर बाब लॉरेन्स ताजे टर्म्स अँड कंडिशन्स हाडटा. हांवूय म्हजे टर्म्स अँड कंडिशन हाडटा. आनी सगळे आमी टर्म्स अँड कंडिशन सांगता घालून आमी एग्रीमेंट करता. वय मू. पूण हांगासर कालें जालें म्हज्या हातून सगळे टर्म्स हांवें घाले. म्हाका खंयच्या कंपनीक वचचें, म्हाका खंयचे पोझिशन जायचे, म्हाका कितलो सांबाळ जायचे सगळें हांव म्हजें तें सेल्फ सेंटर्डनेस मध्ये आयलें.
सगळे टर्म्स हांवें घाले मुजे आनी देवाक विचारल्यार तू एग्री कर म्हणून. पुणी देवान कसलेंच काले म्हणटात ताका इन्कार करूं ना, बगर ताणें म्हाका येस म्हळें. सो त्या देखून म्हाका तें ऑफर आयलें. पूण अनेक म्हज्या भितर जाणवाय गेली की खंयचें सोमा, खंयचें सारकें या खंयचें वायट तें डिसिशन काडून म्हणजे ती म्हजे भितर गेलें. सो तशें जाल्यार हांव वाचलों. हांव माघार न्ही म्हजें सगळें मुखलें संतती पर्यंत ती वाचली. कसलेंच तें शिराप येनातले बरी हांव वाचलों. आनी म्हजी सगळी संतती वयर ते शिराप येनातले बरी हांव वाचलों. ताजे उपरांत हांगासर हे तीन समजलें मग तुमकां हांवें हाचे चड एक्सप्लेन दिचें म्हूण ना म्हूण हें करता. वय ब्रदर वय. Pray, brother. Praise the Lord. आता मुखार जे कशें हांवें विजन करीचे म्हूण म्हाका जेजून पवित्र आत्म्यान शिकयलें. ताजे उतरांत जेजून शिकयलें आनी तें जावन आसा रायाचें पुस्तक 1 चॅप्टर 3. रायाचें पुस्तक 1 1 Kings ಗೆ ಬ್ರದರ್. वय 1 Kings 3:9 चॅप्टर 3 Yeah. आणि वर्स 9. ओके पळय आतां हाचे कोंकणीचें नांव केलें रायाचें कोण ब्रदर? न्ही दावीदाचो पूत ताजे कोंकणीचें नांव केलें Salmão. ओके सोलोमन. इंग्लिशान आमी सोलोमन म्हणटा. Right. ओके Salmão, right. साऊल आनी सलमांव केदाळे कन्फ्यूज जावचे. ओके Praise the Lord. आतां पळयात आतां सलमांक राय म्हूण करतना देवान ताजे मुखार तुका कालें जाय विचार म्हूण सांगलें. आनी त्या वेळार सलमावन कालें विचारलें की तुजे परजेक नितीन चलोवंक आनी बऱ्या वायटा मदलो फरक समजून घेवंक गरज आसली जाणवाय तुज्या सेवकाक दी. Amen. ना तर येदे व्हड परजेक चलोवन व्हरूंक कोण सकत. Praise the Lord. आता ताणें कालें विचारलें जाणवाय दी म्हाका. कसलें वायटा मदलो फरक समजूंक, बऱ्या आनी वायटा मदलो फरक समजूंक जाय आसली जाणवाय हितून दी. ताणें विजडम विचारलें न्हय इंटेलिजन्स विचारूं ना, विजडम विचारलें. परजेक नितीन चलोवंक आतां आमी काले चिंता हांगासर परजेक नितीन चलोवंक म्हळ्यार आमी कोणाकी चलयता म्हळ्यार आमी मॅनेज करचें. ओके जाणांक लोकांक मॅनेज करचें. तर आमी चिंता खाली मॅनेजरल पोजिशनार आहल्यांनी मात मॅनेज करचीं की आमी सगळीं सदांय आमी एकामेकाक मॅनेज करना आसा वय मू. आमी आमच्या कुटुंबाच्या आमच्या भुरग्यांक आमी मॅनेज करता, आमच्या खाले पतीने किंवा पतीक आमी मॅनेज करता, आमी खंयसर कोणा कडेन उलयता त्या मनशाक आमी मॅनेज करता. करेक्ट? ताका कांय पोजिशन न्ही, इरेस्पेक्टीव ऑफ मॅनेजर आसूं दी या क्लर्क आसूं दी, दोगी तांच्या सरावंडिंगान ते लोकां संगत मॅनेज करतात. मॅनेजिंग म्हळ्यार आमी कशें कम्युनिकेशन, कशें आमी एका मनशा कडेन आमी कम्युनिकेट करता, दुसऱ्या मनशा कडेन कम्युनिकेशन आमी करता, तें जावन आसा मॅनेजिंग. ओके सर हांगासर सलमावन विचारली बऱ्या आनी वायटा मदलो फरक समजूंक गरज आसली जाणवाय दी. आनी येन्स विजन हांवें काडून गेलें. Praise the Lord. प्रेज येन्स विजन हांवें काडून गेलें. सोम्या जेजू म्हाका येदोळ मातशें म्हाका म्हजें म्हणलेंच हांव आसलो, पूण म्हाका आतां खाली बऱ्या आनी वायटा मदलो फरक समजोवंक ती म्हाका जाय आसची जाणवाय तूं म्हाका दी. हेंच हांवें मागलें आनी हेंच हांवें एग्रीमेंट प्रेयर केलें. ओके सो अशें हांव लोकांक कोण म्हज्या सांगात आसतात, कोण म्हज्या सांगात कम्युनिकेट करतात, तांकां नितीवनपणान चलोवंक म्हाका ती कृपा दी म्हणून हांवें तेंच मागलें. ओके आतां तशें हांवें मागलें आनी ताजें आन्सर म्हाका वळी दांत दिलें म्हाका. सलमावन केल्लें हें मागणें सर्वेस्पराक मानवलें. ओके आतां देवाचे प्रॉमिस पळया. तुवें तुज्या पासत लांब वा ग्रेस्तकाय तुज्या दुस्मनाचो जीव मागोवंक न्हय,
बगार न्याय निर्णया खातीर गरज आसा ती जाणवाय मागली. आमकां सदांच न्याय निर्णय करूंक आसात की ना? आसात. कोणाकडे आमी आसात. आमी सोड आमी आमच्या स्पिरिटा कडेन सोडल्यार हेरां कोणाकडे आमी जावंक पुरो आमच्या भुरग्या कडेन, जावंक पुरो आमच्या पती कडेन, जावंक पुरो आमच्या पत्नी कडेन, जावंक पुरो आमच्या आवय कडेन, भावा कडेन, कोणा कडेन भायर आमी एका सुपर मार्केटीक वता या खालें कितें मनशा कडेन उलयता, दुसऱ्या मनशा कडेन उलयता, दुसऱ्या तांच्या सांगात आमी न्याय निर्णय करूंक आसा की ना? न्याय निर्णय म्हळ्यार झगडें न्ही, आर्ग्युमेंट न्ही. बगर तांणी जे कितें आमचे कडेन कम्युनिकेशन करतात, त्या कम्युनिकेशनांत जर तर तें वायट येता, देवाच्या उतरा विरोध येता, तर तांच्या त्या उतर आमी देवाच्या उतरा प्रकार उरूंक आसा की ना? आसा न्हू? आसा. आसा. एक्झॅक्टली. सो जर ती जाणवाय आतां ती जाणवाय तुवें मागली, इतलेंच मागलें देखून तुवें मागलेलें तें दितलो. आतां वर्स 12 पळया, आतां प्रॉमिसस पळया, देवाचे प्रॉमिसस पळया. वर्स 12 हांव तुका इतले बुदवंतकायेन आतां इसरले काली विजडम, पूण त्या विजडमांत काले गिफ्ट काले पुरा मेळ्ळे पळया, मेळटात तुका इंटेलिजन्स बुदवंतकायेन काळीज दितालो म्हळ्यार हांगासर परत तुका बुदवंतकायेन भरलेली मत दिता म्हणून ना, काळीज दिता म्हळें. कित्याक मोतीची ती इंटेलिजन्स इज द टायम बीइंग. ओके. फॉर एक्झाम्पल आतां मस्तू प्रायमत जाताना तांकां विसरची संवय जाता, विसरची पिडा लागता तांकां थोड्यांक. थोडी मस्तू जाणां तांचे काले म्हणटात बुदवंतकाय तांचे उडास ती विसरतात. मोतीचें इज अ टेम्पररी, बट जर तर बुदवंतकाय काळजांत आसा जाल्यार ती टेम्पररी ती इज अ परमनंट. त्या देखून देव सांगता ती बुदवंतकाय पळय ताणें इसरले काली जाणवाय, पूण बुदवंतकाय ताका दिली आनी काळजांत ती बुदवंतकाय तुज्या समासम आज कोणय आसुल्लो ना, तुजे उपरांत कोणूच आसचो ना. ओके. हें सल्मांव सांगलें न्ही, हें म्हाका आनी तुका सांगलें. पळय हांगासर पळया, ब्रदर जॉन्सना तितलो बुदवंतकायेन देवाच्या उतरान बरयल्लो कोणाकी तुमी पळयलें, हांवें कोणाकी पळोवंक ना धड म्हणशेर. ओके. ताका बाब जॉन्सनाक कोणाच्या समासम करचें तितलें समासम करूंक कोणूच ना त्या संवसारांत. ओके. तेंच पळया, ताजे सांगात आसचे आनीक सिस्टर जॉसलीन आसा. तिजी जाणवायक इवन ब्रदर जॉन्सनाक तिज्या जाणवायक काले म्हणटात ताळ घालूंक जायना. ओके. आतां तेंत पळया कित्याक म्हळ्यार तेंत पळया आतां हांगासर या बाब लॉरेन्स आसा. ताज्या बुदवंतकायेक ताज्या जाणवायक कोणाकी ताळ घालूंक जाता की कोणाकी ताळ घालूंक जायना. म्हळ्यार हांगासर हें उतर कालें गी म्हळ्यार हें उतर कालें सांगता की म्हळ्यार यू आर द युनीक आनी तुजे बुदवंतकायेक तुज्या जाणवायक कोणीच आसचो ना. एका हप्त्यांत हांगासर 5 या 7 भाव भयणी येवन शिकोवन दितात. त्या शिकोवणेक एकामेकाक तांच्या बुदवंतकाय एकामेकाक कोणाची ताळ पडटा गी? ना. कोणाची ताळ पडना. होय मग क्लॅरा बायन शिकयता तिका ती दिल्ली जाणवाय ती म्हाका म्हज्या कडेन ना ती जाणवाय. आनी ती त्या जाणवायची ती उतरांचे अर्थ केले हांवें क्लॅरा बाय कडेच तोसाजे. तेंच जर तर काले म्हणटात हिलिंग या हिलिंग करचें कशें या इन्फॉर्मिटीज कशें काडचे त्या विशयान वचत जाल्यार हांवें बाब लॉरेन्सा कडेच वचचें. कित्याक म्हळ्यार ती जाणवाय ताका आसा. समासम तुका ती जाणवाय कितली आमकां देवान घाल्या की आमच्या समासम कोणीय ना. हालेलुया. समजलें? सो हे जावन आसा असली जाणवाय आनी बुदवंतकायेन हांव तुमकां भरता. ताजे मुखार पळया 13th वर्शनांत इतली ग्रेस्तकायेन वैभव दितलो की रायामध्ये तुका समासम कोणूच आसचो ना. सगळे संवसारांत कसले पुरा जायचे कितले पुरा काले म्हणटात ग्रेस्तकाय वैभव कितले पुरा जायचे हे सगळे देव दिता. तर आतां या हातूंत विचारलें आतां हांवें म्हज्या काले म्हणटात ह्या संवसाराच्या विजना खातीर हांवें कसलेंच सट्टीक स्पेशल एग्रीमेंट करीचें म्हूण आसा गे आतां म्हाका?
ना कसलेंच एग्रीमेंट हांवें करीचें म्हूण ना आतां, कित्याक म्हळ्यार हांगासर म्हाका प्रॉमीस दिलें. ओके. आनी पळया, आनी लास्ट एक आदेश घाला देवान, की दाविदा बरी म्हळ्यार आतां संसार ॲज अ फ्लेश ह्या संसारी सैंबिका प्रकार जेजू कोणाचो पूत? दाविदाचो पूत. करेक्ट? the lineage, yes. तर हांगासर पळय, दाविदा तुज्या बापय दाविदा बरी. आय मीन आतां हांवें हांगासर थंयसर दावीद काण जेजूक घालयत. जर तर जेजूच्या वाटांनी चलशी जाल्यार आनी ताचे कायदे पाळशी जाल्यार तुका हांव ल्हान भावूक दितालो. हालेलुया. Amen. Hallelujah. Hallelujah. खाली सलमान विसारली जाणवाय, विजडम, आनी ती विजडम काले बऱ्या आनी वायटा मदलो फरक सोदूंक जाय आसली ती जाणवाय दी. तितलेंच ताणें मागलें आनी ताका मेळिल्ले ब्लेसिंग्स कितले पळया. तर Right. त्या दिसा म्हाका पवित्र आत्म्यान हें म्हाका शिकयलें, की हांवें एक्झॅक्टली कालें मागत जाय. Amen. हांवें म्हज्या जिविताक कालें एक्झॅक्टली विजन कालें काणगेचें म्हणून. Hallelujah. त्या देखून आतां मुखार कालें जाता कांय टेन्शन करीचें म्हूण ना. मुखार कशें जाता ताका कांय चड मांडो धाडयचें म्हूण ना. कालें चड हें करीचें म्हूण, कित्याक त्या वेळार कालें जायचें निर्णय करूंक जाय आसची ती जाणवाय देव म्हाका दिता. हालेलुया. Amen. Hallelujah. Amen. आतां आजच्या की वर्ते हांवें कालें एग्रीमेंट करीचें म्हूण आसा गे? ना No. ना. आतां मुखार आतां पाटी वचता आमी परत पाटी या 13 ते 9 या 39 जस्ट. या आतां कालें करूंक आसा. आतां हांवें कालें करूंक आसा, की तुजे परजेक आतां हांवें दुसऱ्यांक नितीन चलोवंक हांवें आतां तांकां शिकोवंक आसा. म्हज्या उतरां वरवीं, म्हज्या करण्यां वरवीं. Right. खाली म्हजो कालें म्हणटात फोकस. आतां तें फोकस खाली केवल आनी केवल परजेक कशें चलोवन व्हरचें. हांवें म्हजें कशें कम्युनिकेशन दवरचें, जावंक पुरो म्हज्या कुटुंबा भितर, जावंक पुरो म्हज्या सांबारा, जावंक पुरो हांवें काम करच्या जाग्यार, जावंक पुरो म्हज्या समाजांत हांवें कशें तें परजेक चलोवन व्हरूंक तें हांवें फोकस दवरूंक, तांकां फोकस दवरूंक आनी बऱ्या आनी वायटा मदलो फरक समजून घेवंक जाणवाय हांवें मागल्ली आनी ती म्हाका देवान दिल्या. हालेलुया. आतां तर हांगासर 100 जाणां भुरगीं आसात, 100 जाणां एग्जामाक आसात. ती एग्जामे खातीर वाचतात आनी ती इंटेलिजन्स मागतात. आमकां बुद्धवंतकाय दी, आमकां बुद्धवंतकाय दी म्हूण मागतात. कित्याक त्या एग्जामेंत आमी बरे टॉप मार्कां काडूंक. आतां चिंता, त्याच भुरग्यांक आमी हें शिकयल्यार, जर तर जाणवाय शिकयल्यार, जाणवाय कशी आनी जाणवायचें तें इम्पोर्टन्स आमी शिकयल्यार, ओके, तर तांकां जावचें तें आनी ती ताणें जाणवाय ती देवा कडेन मागल्यार तर देव तांकां दिता आनी ती जाणवाय सांगता तांकां तांच्या काळजांत जाय असलें सगळें इंटेलिजन्स घालता, काळजांत घालता. जे कितें Praise God. काळजांत आसा तें परमनंट, ते सशनाच्या Right. सशनाक. Right. Amen. हालेलुया. Hallelujah. तर कोणी भुरगीं आसून, कोणी शिकपाची भुरगीं आसून या कोणी आसून, जर ताणें ती तेंच इंटेलिजन्स तेंच तें विजडम ह्या जाणवाय मागली आनी तांकां ती जाणवाय सांगाता तांकां जाय आसलें तें सगळें इंटेलिजन्स तांकां मेळटा. हालेलुया. Hallelujah. Hallelujah. या Praise the Lord. Praise the Lord. हे जावन आसा. ताच्या उपरांत तशें तें विजडम आनी तें आनी ताच्या उपरांत आनी ताचे विशयांत काले म्हणटात हांवें मेडिटेट करून गेलो आनी ताचे उपरांत जें कितें जाय कशें जाय तें सगळें चॅलेंजीस मस्त आयिल्ले कामाच्या हातूंत, चॅलेंजीस क्वेश्चन मस्त आयिल्ले आनी मस्त येवनूच आसताले. बट ताका तें फेस करूंक जाय आसची जाणवाय आसा. त्या देखून कसलेंच चॅलेंज आयिल्ल्या उपरांत, कसलें पयलीं हांव नर्वस जातालो, कसलेंच चॅलेंज येताना कसलेंच नर्वसपण ना, मोतींत दादोसकाय, उल्हास सदांच आसला. आज मुशेरी आसा तो आनी मुखारी तो तसोच मुखार वेतालो. Amen. Hallelujah.
Praise the सो Lord. ह्या उतरांनी पळय देवान सगळें पोटेन्शियल घालां आनी एकटी आमच्या ते एक आमकां खाली एक काम ते आमच्या पोटेन्शियलाक टॅप करचें आनी ते पोटेन्शियल घालें सगळी ग्रेस्तकाय सगळें बुदवंतकाय सगळें ते देवान त्या आमच्या भितर घालां आनी एक टॅप केल्यार म्हळ्यार आमी खाली एक जणवाय मागची. Amen. Thank you, Jesus. त्या देखून पळया जर तर जाणवायचे इतले इम्पॉर्टन्स नासलें जाल्यार आज जेजू उपरांत ते आपोस्तल काय म्हणटा तांचे ते काय म्हणटा लेबरर्स ते फिजिकल जॉब करचे ऑफिसान जॉब करचे न्ही खाली म्हाका दिसता मातेव आनी मातेव सोडल्यार सगळे आपोस्तलां मात एक मॅनेजरल पोझिशन म्हळ्यार तो इज अ इन्कम टॅक्स ऑफिसर आहल्या बरी तो सोडल्यार मागीर पुरा लेबरर्स Praise. जर तर तांकां ह्या बुदवंतकाय जर तर तांकां इम्पॉर्टन्स आहलें जाल्यार फरिसांवांक आनी शास्त्री आसते कोण आपोस्तल्सांक बट जणवा इज अ इम्पॉर्टंट आशिल्ल्यान देवाच्या राजांत विजडम इज अ इम्पॉर्टंट आशिल्ल्यान पेद्रू जाकोब सिमाव या बार्तेलोमेव ते पुरा जेजूचे शिष्य जाले आपोस्तल जाले आनी तांणी ती देवाची सोडवणीची चारित्रा तांणी मुखार सून व्हेली. Amen. हालेलुया, Hallelujah. ग्लोरी टू गॉड. आनी हें जावन आसा मुजें सिक्रेट आनी हें जावन आसा म्हज्या काय म्हणटात केदाळे कोणी सिक्रेट शेअर करनात पूण हांव शेअर करनातलो. म्हज्या जॉबांत हांव केन्नाय म्हजे मस्त सिक्रेट आहले ओके कशें मॅनेज करता म्हणून कस्टमर्सांक ओके ते सिक्रेट मस्त जाणांनी काडूंक पळयले म्हज्या पयलींच्या कंपनींत पूण हांव कोणाक सोडून दिनातलो कोणाक सांगनातलो पूण आज हे सिक्रेट म्हाका केन्ना जाल्यार हांव हे केन्ना करता एक म्हाका दिसता राती काही 2-3 वरां जाल्लें म्हणना आय मीन एक 12 वरां तितल्याक म्हाका ती हे मेळिल्ली आयडिया मेळिल्ली ते क्षण उठोवन हे सगळे स्क्रिप्चर्स हांवें बरोवन दवरिल्ले. Hallelujah. Hallelujah. सो आतां कालें जें कितें स्वप्नां आसात जें कितें तुमचें विजन आसा त्या विजनाक कांय आतां भियेचें म्हणना कित्याक जर तर तें विजन तुमच्या देवाच्या उतरा प्रकार आसा आनी तुमकां तें काय म्हणटा देवाच्या उतरांत आसा तर ताची सक्सेस देव तुमकां दिता. आमी खाली एक मेट काडल्यार जालें. Amen. Praise the Lord. Amen. हालेलुया. सो हें म्हाका शेअर करूंक आसलें की हांवें कशें विजन केलें आनी हांवें कशें त्या विजनाचेर ते कित्याक देवान ऑलरेडी एग्रीमेंट केलां Right. आनी कितेंच म्हजें ना ओके. आतां Praise God. पयलींच्या म्हज्या एग्रीमेंट प्रेयरान काय आहलें हांव म्हाका खंयची कंपनी जाय म्हाका खंयचो सांबाळ जाय म्हाका कालें जाय तें पुरो म्हजे टर्म्स एंड म्हजे टर्म्स एंड कंडिशन्स ओके. आनी हांव काली जे देवा कडेन विचारलें की देव तुका प्लीज म्हाका हाका येस म्हणून म्हळ्यार हाका दोळे धांपून सायन कर म्हणून Praise the Lord. पूण देवाचो मोग पळय ताणें सायनी केली ताणें येस म्हणलें पूण मुखार कितें एक सैतानान एक योजन घाल्लें म्हज्या विरोध पूण त्या वेळार म्हाका देवान ताका तें योजन निर्फळ करूंक नाश करूंक म्हाका ती जाणवाय दिली. Amen. Amen. जर तर ते म्हज्या पयलींच्यान जर तर हांवें तें ऑफर काडून गेलें जाल्यार हांव त्या कंपनीक हांव कंपनी वयरी काय म्हणटात शिराप पडतो आहलो तांच्या सगळ्या फळा वयरी शिराप पडतो आहलो पूण देवान केवळ म्हाका राखोवना भागार त्या कंपनींत आनी त्या कंपनीन वावर करचे सगळ्यांक देवान राखलें. Hallelujah. ती जावन आसा जाणवाय सिंपल जाणवाय म्हाका कांय काम करूंक पडोना कांय वावर करूंक पडना येस ऑर नो म्हणून तितलेंच आयदर येस ऑर नो खाली म्हजे उतरां उसारूंक मात तेंच एक काम आहलें. हालेलुया. Hallelujah. तर Amen. आतां चिंता बाबा भयणीन आतां तुमकां एक घडी तुमी चिंता तुमकां तुमच्या लायफांत विजन आसता तुमकां अशें जायचें तशें जायचें अशें कालें जायचें म्हूण जस्ट एक घडी चिंता तुमी सांगाचें म्हणना तुमच्या मतींत चिंता तर आतां एक घडी चिंता ते विजन त्या विजनाच्या वयर काम करचें इम्पॉर्टन्स या हांवें जाणवाय
मागची. जन्माय मागची. जाणवाय मागची. Praise the Lord. हालेलुया. Thank you, जर तर हे Jesus. आन्सर राहिले तर झाले, एव्हरीवन इज सक्सेसफुल. Amen. Praise तर कोणी सांगला आता सक्सेस हा मस्त हार्ड वर्क करू कसं म्हणून. आमका संसार शिकयता ब्रदर. येस. हालेलुया. Hallelujah. Hallelujah. पोर सिस्टर अनितान सांगले की देवाचे उतर आमच्या काळजांत रोंबवून आणि ते उतर आम्ही नियाळ कर, ते उतर आम्ही तोंडात उसारीचे म्हणून. ताका इंग्लिशान सांगतात रेमा वर्ड म्हणून. ओके. आम्ही हो. 2 शब्द ऐकले, लोगोस अँड रेमा. लोगोस म्हणल्यार रिटन वर्ड. आता आमच्या मुखार देवाचे उतर आसा, बरयल्ले आसा, ताका आमी लोगोस म्हणटा. ते रिटन बरयल्ली उतरां. पूण तीच उतरां आमी काण गेली, आमच्या काळजा भितर घाली आणि ती केन्ना गरज आसा ती उतरां आमी वापरली आणि अशें आमी या देवाच्या काळ्यार काळे म्हणटात स्पिरीट ऑफ डार्कनेसा वयर आमी स्पिरीट ऑफ डार्कनेसाक आमी पाडव केलो आणि ताज्या वयर आमी जैत आपणायलें. तें जावन आसा रेमा वर्ड. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the हालेलुया. Lord. हा सगळी भाऊ बहिणी इलिंग जावंक पुरो या कालें जावंक पुरो तांणी सगळ्यांनी काडचे रेमा वर्ड. Praise the Lord. Wait. Praise the प्रेज Lord. द लॉर्ड. हालेलुया. सो हे जावन आसा आणि हे रेमा वर्ड केन्ना येता, आमी विजडम मागता, केन्ना आमी जाणवाय मागता देवाची, तेन्ना आमकां मेळटा. Praise the Lord. All glory to Jesus. Yes. Yes. Thank you, तुम्ही Jesus. तुमचे एक्सपिरियन्स सांगेत. हांव म्हजी उतरां समजली म्हण पाती येता, आय मीन समजली म्हणून. होय ब्रदर. समजली ब्रदर. ब्रदर अशें Yes. तुम्ही शेअर करतना म्हाका एक उड आसा येयलो, शेअर करी येत आता टाइम आसा गी. करी येता बा. अपॉइंटमेंट काणगेचें नांव म्हणलां. ओके. काय म्हणतागी हांव टीचर प्रोफेशनली आय एम अ टीचर. तरी आमकां वर्कशीट्स करूंक आसतात हर एक हप्त्यांत. पूण ओके. कुवेटच्या क्लॅराबान सांगिल्लें ब्रदराचें टीचिंग आसतना सोडून नजो एज मच एज पॉसिबल तुमी शिकोवन काणगेचें म्हणून. सो आय वॉज व्हेरी इंटरेस्टेड, म्हाका शिकोवन काणगेवंक जाय आसली. सो आय वॉज प्रेयिंग म्हाका आनी देवाक अर्गांय दितालीं हांव. देवा तुका अर्गां, आतां लॉकडावन आसा, आमी इस्काला गेल्यार आमकां कांय आयकूंक जायना न्हय. सो इट वॉज सो नायस अँड आय वॉज थँकिंग गॉड. आणि इतलें म्हाका आशा आसली की आयकचें म्हणून. एका कानांत क्लास आयकताली, एका कानांत अँड यू मे नॉट बिलीव आय एम स्टील थिंकिंग हाऊ दीस इज पॉसिबल. हांव तो अजाप पावता. म्हाका ते मायक्रोफोन कानाक घालचें म्हणून जायनासलें. म्हणजे दुयेन आनी कोणी घाल्यार राग येतालो. हांव भुरग्यांक म्हणटालें ते घालनाकात म्हणून. पूण एफ फ्लोरिडान सांगिल्लें इफ यू पुट इट फॉर द गॉड्स वर्ड नथिंग विल हॅपन टू यू. इट विल गिव यू हेल्थ म्हणून. Praise Yes, the Lord. sister. Yes, yes. ते होय, कितें समावे. म्हणून म्हाका घालूंक नाका जाल्यार कळोवंक कळनासलें. आय वॉज लायक दॅट. पूण मागीर कालें केलें हांवें क्लास आयकचें जाल्यार एका कानांत क्लास, एका कानांत देवाची उतरां घालून. अँड देन एक्चुअली आय कूड मॅनेज बोथ. त्या जाल्यार काल जातालें म्हणल्यार आमकां वर्कशीट करूंक आसता हप्त्याक एकटी. आनी सोदता म्हाका मेळोंकूच मेळना कालींग. अँड देन सी ऑटोमॅटिकली गॉड्स फेवर वॉज अपॉन मी सो मच. ते हर एक हप्त्यात म्हाका ह्या हप्त्यान करीचें जाल्यार ते पोस्टपोन जावन ह्या हप्त्यान ना, तशें नेक्स्ट हप्तो 2 म्हयने पोस्टपोन जाले म्हाका. आय वॉज नॉट म्हाका करीचें म्हण नासलें, कोणाकय दुसऱ्याक जातालें तें म्हजें काम. देन फायनली वेन सक्कट समज जाल्या उपरांत वेन आय वॉज लिटल सेट अबाउट एवरीथिंग, 2 म्हयने उपरांत देन आय गॉट द जॉब. अँड ऑल्सो मागीर म्हाका इतले आयडियाज आनी विजडम मेळ्ळें की इवन द सॉफ्टवेअर वॉट आय वॉन्टेड टू रेकॉर्ड त्या टायमार म्हाका इतले भरपूर मेळ्ळे. अँड आय डीड माय वर्क सो ब्युटिफुली. सत्त दिस इज ओनली द जाणवाई आनी देवाचे फेवर अपॉन मी आय थिंक. Praise बिकॉज God. आय शोड इतले इंटरेस्ट दाखयलें की देवाच्या उतरा वयर. बारीक सोबीत करणं. आय वॉज थिंकिंग आतां हांवें चिंतचें 2 कानांत 2 संत्यो कोणाक आयकूंक जाता गे म्हणून. टुडे मॉर्निंग आय वॉज थिंकिंग थँक गॉड फॉर दीस. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Yeah, all thanks to God. There are so many things, एक दीस एक लॅपटॉप ओपन जायनासलें. म्हाका हें गुर्तू नासलें घालें गुर्ते पासवर्ड गुर्तू नासलें. हांवें सांगलें म्हणजे न्हवऱ्याक व्हरून वस्तू.
पूण पासवर्ड जायचे न्ही म्हाका कोणे सांगिल्लें गोत्तालें तुमी आय डोंट नो कोण I have the mind of Christ, I have the mind of Christ म्हणून I just tried simply. Immediately म्हाका password open जालो laptop is working. My husband is coming and asking me दी म्हाका laptop म्हणून हांव म्हणलें ना ताका वर्क जाता. Then he is asking कोण आसा मागेले म्हाका गुर्तूना I have the mind of Christ म्हणून सुमार फावटी सांगलें हांयसर. See how God's favor and this is God's wisdom upon us I think. Hallelujah. Not I think, it is sure. Yes, 100%. yes. Praise the Lord. That's Yes. my wrong words, yeah, because I'm wrong Yes, words. yes. Always I talk like this. I have to Correct. correct. आणि We are learning. We are learning, sister. We are learning. We all are learning. एक म्हाका गोत्त आसा की म्हाका एक गोत्त आसा because of the I have the mind of Christ and wisdom of God is formed within me. The best thing for anybody we have to tell. Amen. तुझ्यो दुश्मनी जावन दी हांवें म्हणलें ना पोरेक हांवें टेस्टमनी सांगिल्ली ती स्पॉन्सर आमकां कश्ट दितली. Only 2 scriptures finally. Thank you, Lord Jesus, filling her with your love. She has Praise the the mind Lord. of Christ and wisdom of God is formed within her. Amen. आता क्लेरा बाई तुका क्वेश्चन Ah. की तुवें ते स्क्रिप्चर यूज केलें बाय इंटेलिजन्स या बाय विजडम? Yeah, by experience, not intelligence. या म्हळ्यार Intelligence जाणवान. intelligence जाल्यार कोणाकी सांगेत you will not get that fruit. ते तू बाय हार्ट केल्यार तुका फ्रूट मेळना न्ही. You have to understand by तुझे काळजान तावन समजून ते सांगायचे. So wisdom and love. येस हांगा पळया कोणे पुरा विजडम यूज केल्या देवाची कोणी वांगड्या वाटेक वचूनात टील नाव. वय वय पूण कोणे पुरा इंटेलिजन्स यूज केल्या साबार जाणांनी वांगडी वाट धरल्या इंटेलिजन्सांत. वय होय बुद्धवंतकायन सुमार जाणांनी वय कोण एक सायंटिस्ट असता आल्बर्ट नोबेल म्हणून ताच्या वयर नोबेल प्राइज दितात. ओके पूण ताचे डिस्कवरी केलेले ग्रॅनाइट ते काले म्हणटात ग्रेनेड ताणें डिस्कवर केल्ले जो देव नाश करूंक यूज करतात. ना ताणें बऱ्याकच यूज केल्लें ताणें बऱ्याकच हें केल्लें न्ही बट वी आर इंटेलिजन्स पळया वांगडे वाटे कशे व्हरता म्हणून थोडे म्हणटात ओ बा संवसारान पळया कोण वांगडे वाटेन मस्त सक्सेसफूल आपणयता ताका आमी काले म्हणटात वो बारी बरोबर. बुद्धवंत म्हणून. हम्म. सो अनेक सिक्रेट सांगता तुमकां की आमी साबार पटी हें मागता म्हाका अशें दी म्हाका फॉर एग्जांपल चिंता कोणी आतां मागता म्हाका देवा कडेन मागता म्हाका आतां एक 1000 काले म्हणटात एक व्हडलें घर 5 बेडरूमाचें घर दी म्हणून मागतात. चिंता ताका मेळना ताका मेळोंक ना. ओके ऑप्शन्स असतात आयदर मेळटा या ना मेळटा. ओके पूण हांगासर देवाचें उतर सांगता आमकां फर्स्ट जेम्स म्हळ्यार जाकोबाचें पत्र चॅप्टर 1 आणि वर्स 5 पूण तुमचे मध्ये कोणाकी जाणवाई ना जाल्यार तो देवा लागीं मागूं देव समेस्त मनशांक उपगन आसतना उदारपणी दिता जाल्यार ताकाय तो दितालो. Praise the Lord. पळया Amen. आतां पळया आतां हांवें मागयलें आतां म्हजें एग्जांपल काण हांवें म्हजें त्या जॉबा खातीर त्या कंपनीच्या जॉबा खातीर मागयलें ते जॉब म्हाका मेळ्ळें की ना मेळोना न्ही फायनली म्हाका मेळोना जॉब. वय वय. finally वय. ओके आतां देवाक गोत्तालें जर ते हांवें जॉबाक गेल्लो जाल्यार तातूंत कितें म्हाका पाड जातें म्हणून त्या देखून देवान म्हाका राखलें. करेक्ट. वय. पूण हांवें मागतना म्हाका ताची जाणवाय आसली की तें बरें जॉब गी ना गी म्हणून ना. ओके तर आतां म्हाका मेळोना म्हणून नॉर्मल मनशा सायबान बेजार जावचें साध्य आसा गी बेजार जावचें वय मस्त आसा. तर पळया तर थंयसर पळया हांवें मागलें पूण म्हाका तें फायनली ते जॉब मेळोना. म्हळ्यार म्हजे कडेन ऑप्शन आसता काले मागतना की आयदर तें मेळटा या ना मेळटा.
हम्म. ओके. जर तर आम्ही एक 5 बेडरूमाचे घर विचारले, पूण तें घर ॲज अ मॅनेज करूंक म्हाका आतां साध्य आसा की ना गे म्हणून ते देव पळयता. वय होय. आतां व्हडलें घर मागोवन तें घर हांवें गोट्या बरी करून दवरूंक ना. बऱ्यान तरान मॅनेज करीचें. करेक्ट? एक्झाम्पल दिवचें जाल्यार. वय पूण तें देवाक मुखलें कोत्ता की कशें हांव मॅनेज करता, म्हजी म्हजे करंट कॅपॅसिटी कशी आसा म्हण तें देवाक कोत्ता आसा. हम्म. पूण तेंच म्हळ्यार हांवें काले सांगचें म्हळ्यार म्हजे पॉयंट काले म्हळ्यार हांगासर आमी मागतना आयदर तें मेळटा या ना मेळटा. तें एक ऑप्शन आसता. पूण कोण जाणवाय मागता, कोण सर विस्डम मागता, तो कसलेंच उपगन नासतना म्हळ्यार कसलेंच फाटीमुखार पळयनासतना देव ताका दिता. हम्म. अँड इट इज द प्रॉमिस. तर आमी काली आमचें काले काम काले ती मागल्यार मात तें एक आमचें काम. हम्म. कसलोच दुबाव नासतना भवार्थान तो मागो. मुखार सगळ्या वाड्यान सांगलां. कसलोच दुबाव करनाकात. कित्याक म्हळ्यार कोणाकी ना. आतां समेस्त मनशां मध्ये पातकी मनीसय आसात, बॉर्न अगेनय आसात, काले म्हणटात प्रायवंती आसात, काले म्हणटात प्रायवंती आसात, कुडींत ऊण आसले आसात, भुरगीं आसात, बाळशीं आसात, सक्कड आसात. वय सगळीं आसात. तर ती जाणवाय सगळ्यांक तो दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. एक धाकटें एग्जांपल दिवचें जाल्यार एकलो प्रिचर आसा, म्हाका तेजें नांव उगडासेना. ताका हात आनी तेजे पाय मस्त मोटवे. तो चलना. ताणें ताका एका हाचे वयर दवरिचें पडटा. खंयच्या वयर? Nick. Why Nick? नीक. येस. Brother पळया, Nick. जर तर तसं जाल्यार त्या मनशान काले जाणवाय मागली आनी जाणवाय ताका देवान दिली आनी तो ह्या संवसारांत सोमा हातपाय आसचे की चड तो सक्सेसफूल आज. Hallelujah. हालेलुया. तसले मनीस साबार दुसरे जण आसात, पूण ते खंय आसात म्हण आमकां गोत्तू ना. कित्याक ते कोणाच्या की दुसऱ्या वयर डिपेंड जावन जियेतात आसत. आयदर आश्रमान गी या कोणी खंयचेय एक चॅरिटेबल संस्था तांकां पळोवन आसा. पूण तांच्या भायर हो मनीस पळया, हो मनीस दर्यांत उपेता, कुटुंब आसा ताका, भुरगीं बाळां आसात, सगळें आसा, सक्सेस आसा, सगळें आसा. सोमा हात पाय आसले ताचे कडेन जाणवाय विचारून येतात. Correct. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. सर आज तुम्ही करून पळया, कोणी जर तर आज हे विजन तुम्ही दवरून येतले, आज हे विजन तुम्ही दवरू ना आणि तुम्ही देवाकडे येदोळ मातशें विस्डम तुम्ही जाणवाय मागोना, आज तुम्ही मागून पळया, आज तुम्ही ताका एग्रीमेंट करून पळया आणि ताचे रिझल्ट पळया तुमकां फाल्यां मेळटा म्हणून. Praise the Lord. मागीर तुमकां ह्या संवसारान खंयचोय मनीस कंट्रोल करूंक शकचो ना. Amen. Brother, हालेलुया. Jesus. Yes, according to आम्ही आता स्क्रिप्चर काढले म्हळ्यार जेम्स 1:5, 4 and 5 ते स्क्रिप्चर हांवें एक लास्ट 3 वर्सान हांव तेंच स्क्रिप्चर सांगून आसा. म्हळ्यार तुमकां कोत्ता न्ही, हांव चड शिकोवना. ओके. म्हाका चड येना कालें इंटलेक्चुअली हांव कांय तितलो हुशार न्ही. ओके. सो हांवें केदाळय जेजू लागीं दिंबेर बडोवन विचारचेलें. तुवें सांगलां तूं हर एकल्यांक विजडम दिताय म्हण सांगून मागल्यार आनी तें कशें अबांडंटली एंड एक्सिडिंगली विथआउट फायंडींग एनी फॉल्ट्स. सो म्हाका केदाळ्या म्हज्या मनांत म्हजो देव हांव पातकी जाल्यारय ताणें सांगलां विथआउट फायंडींग एनी फॉल्ट्स आय विल प्रोवायड यू अबांडंटली एंड एक्सिडिंगली. सो हांवें Amen. केदाळा विचारचेलें म्हाका विजडम दायजे म्हणून. आनी आतां म्हाका तूं म्हळ्यार म्हाका वयर दवरना, हांव म्हज्या देवाक वयर दवरता. आतां हांव पळयतां म्हजे वटून शिकिल्ले म्हज्या क्लासींत टॉप लेवलार आहले, हांव डिप्लोमा करतना टॉप लेवलार आहले पळयतना ताका सकयल घालतना हांव सांगता म्हज्या देवान केल्लें तें म्हत्वाचें कार्य म्हज्या लायफांत हांव सांगचें. आज पळयल्यार ते सकयल म्हज्या पाठीं उरल्यात.
आणि हालेलुया. हे मुझे तो जाल्ले नहीं है काल इथे स्क्रिप्चर हांव कशें काण घेवन हांव ताजेर कशें पातयेलो आनी पातयेवन हांवें बावरतान पांय काडलो पळय आनी ताज्या मागीर सकयलें स्क्रिप्चर सांगता जो कोण पातयेना तो देवा लागचिले ताका देवा तावन कांय मेळचें ना ह्या कांय मेळत म्हणून ताणें चिंतचें नाका म्हणून सांगता बायबल. सो हांवें हें घट्ट दवरलें मनांत म्हळ्यार तुवें सांगल्या बरें काळजांत ओके विजडम Praise आनी the आज Lord. आनी हांव आज पळयते आसा म्हज्या लायफांत म्हाका शिकप म्हळ्यार हांव त्या हातूंत चड म्हाका हाय डिग्री नासल्यार बट प्रॉब्लेम सॉल्विंग येताना या कंपनींत या खंय काम करताना इवन ड्रॉइंग्सांनी पुरा प्रॉब्लेम सॉल्व करच्यांत सगळ्यांनी कर लास्टाक तांकां करूं त्या टायमार ते ड्रॉइंग म्हज्या लागीं आयल्यार तें काम हांव करून धाडटा आनी तें काम पास जाता. Praise the हालेलुया. Lord. Thank you, Jesus. आनी हाजे खातीर आमचें रँकींग इसडटा आमकां सांबाळ इसडटा बट हांवें करचें काम न्ही कित्याक सांगल्यार म्हाका तें क्वॉलिफिकेशन ना म्हज्या लागीं तें क्वॉलिफिकेशन ना Yes. हांवें तें क्वॉलिफिकेशन हांवें डिग्री करूं ना बट तांणी करचें टीम लिडरान या ताज्या वयल्या इंजिनियरांनी करचें पळय तें काम तांकां येनासल्या टायमार तांणी ड्रॉइंग हाडून म्हाका दिल्यार हांव तें कामय करता तें त्या एक्युरेट सायजाक आसता तें कस्टमरा लागीं वचून तें पासय जाता आनी आमकां ताजें प्रोडक्शन मेळटा. ग्लोरी टू Hallelujah. जीसस. Amen. Praise the Lord. Thank you, तुम्ही Jesus. तुला सांगते न्ही हा तुका एक स्क्रिप्चर दिता तातूं मॅथ्यू 6:6 न्ही आनी आमच्या या ब्रदर लॉरेन्सान खंयचे स्क्रिप्चर करचे 4:5 जेम्स जेम्स 4:5 1:5 जेम्स 1:5 1:5 Those who lack wisdom हा ask. I will provide you abundantly and exceedingly. आविल बाबान खंयचे सांगले मॅथ्यू न्ही ते आता दाखयता ते आता काले म्हूण दाखयता एक मिनिट ओके ब्रदर मॅथ्यू 6:6 तुम्ही शेअर करतात गे या घालता पळय. Praise the Lord. आता तुम्ही एक उतर सांगलें की काले म्हणटात तुम्ही सुमार जाणांक पाटी सोडून तुम्ही मुखार गेल्यात म्हणून ओके आणि तुवें सांगलें की तुम्ही सांगले काले म्हळ्यार की तुवें जाणवाय मागली म्हणून करेक्ट वय ओके हांगा सध्या जेजूचे प्रॉमिस पळया तूं मागतना तुज्या गुपीत कुडा भितर रीग दार दांप तें गुपीत आसा त्या तुज्या बापा लागीं माग आनी तुवें गुटान केल्लें पळयल्लो तुजो बाप तुका प्रतिफळ दितलो हांगा प्रतिफळ दितलो म्हूण आसा तेंत तुमी केविजींत वाचल्यार बट thou when thou prayest enter into thy closet and when thou hast shut thy door pray to thy father which is in secret and thy father which seeth in secret shall reward thee openly. Praise the Lord. Amen. Reward thee openly. ओके सो हांगासर काले म्हळ्यार जे कितें तूं मागताय ते गुटान तुवें मागलें तुवें तें काले म्हणटात तुवें जाणवाय मागली पूण ताजो प्रतिफळ तुका गुटान वचना ताजो प्रतिफळ तुका कुडा भितर रावना तो सगळ्या संवसाराक परजळटात Praise the Lord. आनी ते जावन आसा काले म्हणटात आमी संवसाराचो उजवाड कित्याक म्हळ्यार जेजून सांगलां जे कितें आसा तुमी संवसाराचो उजवाड तुमी शायन जायजेच Amen. देर इज नो अदर ऑप्शन तुवें संवसार उजवाड जावं कशें काटल्या बंद दवरल्या बरी ना कुडा भितर दवरूंक जायना Praise the Lord. Right. Praise सो the वी आर Lord. द प्रेज द लॉर्ड सो आनी ताजे येस हांगा एक आमकां ऍड करयत काले म्हळ्यार आमी केदळा देवाच्या उतराची समजुनी आमकां मेळ्ळी अँड वी म्हळ्यार देवाचो मोग आमकां समजलो आमकां अँड वेन वी फर्स्ट सॉट टू वर्क फॉर द ग्लोरी ऑफ गॉड आतां हांवें म्हळ्यार हर एकले तुमी ब्रदर लॉरेन ब्रदर आविल हर एकले कोण आसात when you started your own gospel sharing and you started working for your glory, for God's glory, the scripture asa, I do not work for my glory. When you seek first the kingdom of God, all the rest will be added unto you. So Amen. हर एक आमी देवा खातीर काम करतना हर एक ब्लेसिंग आमकां मेळटा म्हणून देवाचे उतर सांगता सो Right. युअर ते तुमकां मेळून आसा ते
वही नहीं. Praise the Lord. Amen. Praise God. त्यांचं जाऊन असं सिक्रेट सिस्टर इन Right. 1 Kings 3:9 वही wisdom to differentiate good and bad, good and evil. वही. Praise the Lord. सो आमची सगळी God. कामां आम्ही सगळे एपटी विस्डम मेळ्ळ्या उपरांत आम्ही आमची सगळी कामां नॅचरली आम्ही काली देवा खातीरच करता. वही exactly. Hmm. Praise God. नॅचरली इट्स Brother. नॅचरल आमचे प्रॅक्टिस. वही brother. Sister Lena, येस लीना बाई उलया. लीना बाई उलय तुझे अनम्यूट आसा उलय तुम्ही. लीना डिसोजा. म्हाका लागना तिने बाय मिस्टेक हात वयर केला लागना. लीना डिसोजा. No, त्याचे ऑडिओ ऑन ना. ओके. मम्मा अरे वयर एक बटन आसा तुझ्या मोबायलान जाल्यार वयर एक स्पीकरा बरी एक ब्लूटूथाच्या बरी एक चिन्ह आसा ताजे वयर तुवें दाबीचे तेन्ना मात तुका उलयल्लें आमकां आयकता. तूं आमकां दिसताय तुवें उलयल्लें आयकना. हॅलो मम्मा लीना हॅलो Uchinta ikkana konna. ना ती उलोवंक उलयना मम्मा तूं उलय एक पटी तुजें तोंड आलेलें दिसना म्हाका. हॅलो आतां कनेक्टिंग कोणाची दुसऱ्यांचें तें आसा तिचें न्ही तें. ओके ना म्हाका लागता तेजें बाय मिस्टेक जालां आसतलें. नो प्रॉब्लेम. Praise the Lord. काम करो. या दुसऱ्या कोणाक काय उलोवंक आसा की आज ब्रदर जॉन्सन आज येना सो आमी ब्रदर तुझें जालें की ब्रदर नाही तुका मुखार सांगूंक आसा ब्रदर अविल ब्रदर अविल मुझे जालें मुझे जे कितें पॉइंट आसा ते हांवें सांगले. ओके आज फोक हें आसलें ते जाणवाय वयर आनी ते हांवें सांगलें. सो तशें आतां कोणाक खाली शेअर करून तेच करियेत. हांव चिंता म्हाका काले हें समजलें म्हूण चिंता सगळ्यांक. वय ब्रदर वय इट्स वेरी क्लियर. वही brother. Thank you. Thank you, Very brother. थँक यू व्हेरी मच. Yes, brother. आता देवाची उतराची समजणी मेळ्ळा प्राणे आता आमचे त्यांचे प्रेयर लाईक थँक यू लॉर्ड फॉर ब्लेसिंग अस दॅट यू हॅव ऑलरेडी ब्लेस्ड अस विथ युअर विजडम नॉलेज अँड अंडरस्टँडिंग. इतलेंच आमी हांवें आनी म्हज्या कुटुंबाच्या सगळ्यांनी मागचे थँक यू जीजस. मागीर हांवें 2016 पोस्ट ग्रॅज्युएट डिप्लोमा करतानाय म्हाका म्हळ्यार इल्लें बें आसलें. म्हळ्यार हांव कामय करतलीं म्हाका प्लेसमेंटय आसलें आनी म्हाका असायनमेंट्सय करीचे. सो हांवें कशें बॅलन्स करचें आनी कळलें की तें म्हाका एकच पाटी एन्शियस जाल्लीं हांव खावचें न्ही आनी पुरा भोगतली कशें हांवें बॅलन्स करचें 1 मिनीट हांव चिंतून बसली. मागीर म्हाका तेंच देवान मोती कुजवाड केलें विजडम एंड कन्सर्निंग विजडम एंड गायडन्स वाचूंक आनी आय हॅव द मायंड ऑफ क्रायस्ट कॉन्स्टंटली. हांवें असायनमेंट्स करतना हे तुजे कंप्युटराचे हे पुरा एक करतना नेक हे पुरा काले पुरा हे आसा कशें तुवें हे पुरा यूज आनी करयेत आनी पुरा म्हाका होली स्पिरिट दाखोवन दितलो कित्याक हांव तें जेजूचे उतर आय हॅव द मायंड ऑफ क्रायस्ट ते केदाळय ते उसारनत आसलें. सो ताणेंच म्हजी वाट नीट केली आनी ताणेंच म्हाका वाट दाखयली कशें काले पुरा हे करीचे म्हूण सांगून कन्सर्निंग विजडम एंड गायडन्स व्हाईट बुकांत. हालेलुया आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Brother Arun? Yeah, brother. कसं असाई? I'm fine. Good. Blessed. Praise the Lord. How is Angela doing? Angela ganki sedation irata sate utuna anki. All right. Praise the Lord. आम्ही सगळ्यांनी मागले we all prayed and we all agreed that Thank you everyone. मुझे विजन या आसा हांवें ताका ऑलरेडी ताणें बायबल हातान काडून घेवन लोकां शिकोवनचे हांवें ताका ऑलरेडी पळयलां. Amen. हालेलुया. वय आनी ते बायबल Praise God. Praise the Lord. Thank you सगळ्यांक तुमकां. हालेलुया आमेन. Jesus बरं का.
ओके आनी कोणाकी कितें शेअर करूंक आसा की कोणाकी को होस्टांक नांतर जाल्यार आमी आज हांगासर आमी मीटिंग बंद करता ब्रदर एक 2-3 दिसाक ब्रदर येना कित्याक आमी सांगल्यार ब्रदर इंडिया गेल्ल्या वंटी ताजे मिसावान तो चूर बिजी आसा सो आनी ताणें एक 2-3 दिसा मागीर ताणें येता म्हणून सांगला सो आमी देवाचें उतर दिवचें आमी बंद करना ब्रदर नातल्यारी आमी मुंदवरसून व्हरता आमी आमकां आनी 2-3 दीस फाल्यां हांव दिता देवाचें उतर आज ब्रदर अविलान दिलें ब्रदर अरुणाचें आहलें आज अरुण बिजी आहले वंटी ब्रदर अविल आयलो ब्रदर तुका देव बरें करूं तुका इमिडिएट हांवें विचारलें ब्रदर अविलान ओके म्हणून सांगलें इमिडिएट सो थँक्यू आमचे लागीं मस्त जाण आसात जेजूचें उतर दिवंक भोव उर्बा आसा आमचे लागीं सगळ्यां लागीं हांव सगळ्यांक काळजांत हांव आभारी जावन आसा आनी कितेंय तुमकां मागणें तर जर जायचें जाल्यार तुमी कोणाकय फोन करयेत या फोन नंबर तुमी विचारयेत हांगा मस्त जाण आसात देवाचें उतर गोत्ता आसलें सगळ्यांक म्हणून हांव सांगना देवाचें उतर कोणाक गोत्त आसा कोणा मागोवन सांगल्यार काले मागल्यार सूख जाता ब्रदर अविलान सांगलें सूख मागणें करचें विजन करचें सोमानय आमी गोत्त जाल्ल्यांक बायबलाचें उतर कोण सांगतात आनी कोण बायबलाची जणवाय आसा तांच्या लागीं तुमी कोणा लागीं विचारयेत हांगा को होस्ट जावन आसतात तांच्या लागीं विचारयेत तांच्या नंबरान तुमी काण घेयत आनी तुमी तांकां कॉन्टॅक्ट करयेत प्रेज द लॉर्ड एक मात दवरा आतां ब्रदर म्हजो ब्रदर अविल कॅनडा UK आसा आनी सिस्टर आनी एकली आयर्लंड आसा तरी राती न्हीदच्या टायमार फोन करनाकात तांकां न्हीद जायचे ती कामाक वचोंक आसा ताका सकाळीं उठोवन तांकां सो तुमी खंय कोणाक फोन करतना पयलें तुमी एक गुगलान घालून टायम पळयल्यार भोव गरजेचें नाजाल्यार तुमी तांकां राती मोदेगात उठोवंक आसा ओके बट इमिडिएट अर्जंट कॉल आसल्यार आमी केदाळां 24/7 आमी अर्जंट कॉल आमी काडटा थोड्या फावटी अशें येता की कामाक आनी काली तशें बरें येता कामाक आनी बरें आसल्यार सकाळीं उठून फोन करयेत बट अर्जंट कालें आसल्यार आमी केदाळे 24/7 ऑन आसा इवन तुमी म्हाका केदाळे अर्जंट कॉल तुमी केदाळे करयेत ओके प्रेज द लॉर्ड Praise the Praise the Lord. Praise the Lord. Lord. Hallelujah. ओके ब्रदर अविल क्लोजिंग प्रेयर करिया Yes, ब्रदर brother. Yeah. या तुका कांय सांगूंक घाल्लें संगीत हांवें आतां ना कांयच कांय ऍड करूंक घाल्ल्यार ना काय ऍड करूंक ना या आयची मेसेज सगळ्यांक पावले म्हणपाक येता सो तितलेंच Right, brother. Thank you, Praise- brother. Yeah. येस सिस्टर क्लारा दुबय सिस्टर क्लारा आतां उलयली टेस्टामनी दिल्ली ओमान ओमान सॉरी मस्कतची ओके हांव तुका इल्ल्या वेळा आतां फोन करता ओके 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 वॉइस मेसेज धाडटा ओके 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 थँक्यू प्रेज द लॉर्ड ओके अविल ब्रदर या बापा तुका जावं महिमा उगलाब सशनाच्या सशनाक आयचो वो दीस फावो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता मोगळा बापा केन्ना हांव म्हज्या जिविताक विजन मागोवन आसलो विजन करनासलो आनी त्या वेळार तुवें म्हाका जाणवाय तुवें दिली आनी तुवें म्हाका शिकयलें तुज्या उतरान कितें मागजय म्हणून आनी तेंच मागणें हांवें केलें आनी तें तुवें आयकलें आनी तें तुवें इमिडिएट तुवें म्हाका जिणयेन फावो केलें आनी बापा हें सत हांवें म्हज्या हेर भावा भयणींक शेअर करूंक तुवें म्हाका अवकाश करून दिल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिता आनी हेंच विजन हेच जाणवाय आमी सगळीं मागोवन तुजे तावन आमी आपणयता अशें आमी संवसाराचो उजवाड जावन दिवटोन रावून आमचो उजवाड आमी हेरांक प्रकाशता अशें कोणी आमच्या उजवाडांत चलतात ती तुजे थंय परततालीं तुजे थंय येवन पावतालीं आनी हें देणें हें भाग तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर आयच्या दिसा आमी तुका अर्गां दिता आनी प्रत्येक तरान एकल्याच्या जिणयेंत तुवें करच्या त्या महात कार्यां खातीर आमी तुका अर्गां दिता एकलो भाव आनी भयणी जर तर आज खाटल्यार आसा पिडेंत आसा तो उठला आनी तो तुज्या नांवान चलता एकलो भाव आनी भयणी संपूर्ण भलायकी तांकां मेळ्ळ्या जे कोणाक आमी आमच्या उगडासान हाडटा तांकां सगळ्यांक संपूर्ण भलायकी मेळ्ळ्या आनी ती संपूर्ण तरान गूण जाल्यांत आनी सगळें तांचें जिवीत तुजे वरवीं आनी तुजे थंय बदललां
त्या देखून आमी तुका अर्गां दिता आनी ह्या सगळ्या भावा भयणींचेर तुजें बेसांव म्हणजे सर्गींची सर्व देणी जणवाय सांगाता तुवें आमकां भरल्यांत त्या देखून आमी तुका अर्गां दिता आनी आतां तुजें उतार आयकून आमी आमचे जिणयेचें मेट मुखार दवरतना आमी हेरां कडेन आमची जणवाय आमी शेअर करतना तूंच आमकां आदार जावन आमचे सांगाता राव वोंट आमचो आवाज आमचे पूण उतरां तुजीं आमच्या तोंडांचेर तुजीं उतरां घाल आनी तशेंच तुज्या दुतांक आमच्या तोंडांचेर एज अ गार्ड जावन रावय तुज्या उतरांनी सांगलां एज अ गार्ड जावन रावय अशें आमी तुज्या राजाच्या विरोध कसलेंच उतर आमच्या तोंडांतल्यान भायर सरन अशें तूं आमकां सांबाळून व्हर आनी राखून व्हर हेंच आमचें मागणें जावन आसा तुज्या पुता क्रिस्ता आमच्या राया जेजू मारिपात आमेन Amen. Amen.